जॉब दितले. कितले 3 वर्सात कमीत कमी 4000 भुरगे चलयो आनी चलयो हांचे एज बार जाली. एज बार म्हणजे तांकां आतां गव्हर्मेंटाक एप्लिकेशन करपाक मेळना, तांकां गव्हर्मेंटाचो जॉब मेळपा ना. कोण जबाबदार ताका? तुमचो कॅप्टन न्हिदिलो. हांव सदां सांगतालो, क्रिकेट टिमीक एक कॅप्टन आसता. तुमी भुरगे क्रिकेट खेळटा आसतले, खूब जाण खेळटा मरे, ह्या वाड्यार टिमी खूब आहा, आसा काय ना? कॅप्टन आसता मरे तुमकां. कॅप्टन तुवें जालें जाल्यार कॅप्टन पडलो जाल्यार कितें करता? वायस कॅप्टनाक कॅप्टन करता. आमच्या सरकाराक एक वर्स कॅप्टन ना, कॅप्टन खाटीचेर, वायस कॅप्टन ना. कोणे खंयचो बॉल धरप कोणाक खबर ना. एक बॉल मारलो की 4 प्लेयर धांवतात बॉल धरपाक. ही परिस्थिती ह्या सरकाराची. कोण कितें करता कोणाक खबर ना. स्ट्रक्चर उबो जाल्लो 2012 जेन्ना आमचें सरकार ना जालें, स्ट्रक्चर उबो आशिल्लो. आज वर्सां कितलीं जालीं? 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 7 वर्सां जालीं. फक्त भायल्यान पेंट मारता. पोरूं एक पेंट मारलो, पावस आयलो, अंदू दुसरो पेंट मारता. इलेक्शन लागीं पावतकीर पेंटाचें काम नेटान चालू आसता आनी सांगतात प्रत्येक जाण, हे 20 डिसेंबर बी चालू होंगे, ह्या सप्टेंबराक चालू, फुडल्या डिसेंबराक चालू. ते 7 वर्सां. आनी मांडवीचो पूल, तिसरो पूल, 1000 कोटी खर्च करून 4.5 वर्सां भितर मांडवीचो पूल केला. ती हनीमुनाक कपल्स येतात ती वयर वचून सेल्फी काडटा. राव, सेल्फी काडपा खातीर हो पूल. थर्ड पूल प्रायोरिटी काय मडगांवचे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल प्रायोरिटी, जे बारीक मनशाच्या आरोग्या कडेन जाचो संबंद आशिल्लो ते हॉस्पिटल प्रायोरिटीचेर बांदपाचें. केल्यो व्हडल्यो सबंद जगान संवसारांत एक 2 वा 3 नेशनांनी तें डिमॉनेटायझेशन म्हणलें केलो, नोटबंदी. मागीर आमचे मोदीन केलें आनी सांगलें दुर्बळ लोकांक, तुमचे खातीर न्ही, गिरेस्तांक आपूण काबार करूंक सोदता, सगलो ब्लॅक मनी आहा ती काबार करूंक सोदता. लोक बरे रावतात, ब्लॅक मनी काबार जावंक ना. 99.7 पयशे परते आयले बँकान. खंय आसा ब्लॅक मनी? फकत लोकांचे जॉब गेले, बाजारांत लोकां कडेन पयशे ना जाले, लोक चायेक पातचे जाले थोडे दीस. असली परिस्थिती देशांत केली.